మగాడు బాబునుడు ఆమె పెన్షన్ స్టార్ట్ అని పంచ్ ఆమె చెప్పి గుజిచి వర్ష ఎవర్స స్థాపించి వర్ష సుమరం తత్ అని వడ్లీ ఆమెకు కుశలకాయ ఓ భావార్థ ఆమె పూర్వజానీ ఆమె దిలో అనోస్ భావార్థాన్ని ఆమె వాడలేం అని నిమిత్తాన్ ఈ ఏక ఆత్మీయ కార్యావళి ఆమె ఘడవన్ హళ్ళ్యా తీ మళ్ళీ దిసపొట్టీ एक एक फॅमिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगुटले आनी जेजूची वाट तयार केली तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फॅमिलीक हो नियाळ करपाक आनी के भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाचे उतरा भुरवीं जिवीत नसरूंक तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वातीर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी करूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान तुमकां सगळ्यांक एक बरी यात्रा आवडता आयचे वासपान जेजू आपल्या शिसांक दिसी पडटा ते आमी आयकता जिवांचे शुभतमान 21:1-14 त्या उपरांत तिबेरसाच्या दर्याशी जेजू दिसी पडलो ए पयली तो दिसी पडलो सिमा पेद्रूक जवळलो म्हणलो तोमास गालिलेयांतल्या कानाचो नातानियल झेबेदाचे पूत आनी ताच्या शिसां मदले आनीक दोग एकठांय जाले सिमा पेद्रून ताका म्हणलें हांव मासडी मारूंक वेता ताणें ताका म्हणलें आमी तुजे बराबर येता ते गेले आनी ओड्यान चडले पूण ते राती ताका कांयच मेळ्ळें ना सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना जेजून ताका म्हणलें इश्टानो मास्टरी कितें तरी पडल्या मू ताणें ताका सांगलें कांयच ना ताणें ताका सांगलें ओड्यांचे उजवे वाटेन रांपून घालात आनी तुमकां नुस्तें पडटलें ताणी रांपूण घाली आनी मासडी एकदम चड पडली देखून तांच्यान ती ओडूंक हाडूंक जावंक जाली ना जेजू मूख करी त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें तो सुमी म्हूण आयकून सिमावन पेद्रूक आपल्या आंगळे पेंगठाक बांदलें कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें आनी ताणें दोऱ्यांत उडकी मारली पूण मासडेर बुलली रांपूण ओदीत एर शीस आयलें ते वेळे लागींच आसले सुमार 150 आत भायर ते वेळेर पावले तेन्ना ताणें तो उंदो घेतलो आनी कोळशाचे उजव्यार दवरली मासडी जेसून ताका म्हणलें तुमी आतां दवरल्या तांसडी मासडी हांगा हाडात ओड्यार चडून सिमा पिदरून रांपूण वेळेर ओडून हाडली ती 153 व्हडल्या निस्तांनी भरलेली आनी इतल्यो व्हड मासडल्यो आसतनाय रांपूण पिजली ना जेसून ताका म्हणलें नुस्त्याक येयात तूं कोण काय म्हूण विचारूंक नुस्त्याक बसलेल्या कोणाकूच काळी जालें ना तो सोमी म्हूण ते जाणा आसले तेन्ना जेजू फुडें सरून उंडो घेतलो आनी ताका दिलो तशेंच मासडी मेरिल्ल्यांतलो जिवन पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेजू शिसांक दिसती पडलो ती ही तिसरी पावट देवाचें उतोरें जुवां परमणें पुनर्जिवन जेजू आयज तिसरे पावट शिसांक दिश्टी पडलो सगळें सोंपलें म्हूण चिंतून पेद्रू आनी दुसरे शीस परत आपल्या आदल्या वावराक हात घालतात आनी माशली मारूंक वेतात ताच्या ह्या चालत्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजू तांचे मदें हाजीर जाता जायते पावटी आमी चिंततात देव फकत थोड्याच जाग्यांचेर आमकां मेळटा म्हूण पूण आमचो जेजू आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमच्या सांगाता चलता आमचे भितर ताचो ताळो आमकां उलो कोत्ता वड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालतात आनी तांकां मासली पडटली म्हणगे जेजू दाखयता तो रस्तो दोर आनी आमच्या जिवितांत देवाचो आशिर्वाद सुबमपणी आसतलो कित्याक जेजू आसा कोणशा संदीचो फातर
ताचेर आमचें जिवीत हाडूंक होड्यार आमचें जिवीत मजबूत जातलें। ताचे पदवेन आमी दयाळ कोण्यो करूंक पावतलीं। आमच्या जिवितांत जेजूच्या ताळ्याक आमी कान दितां वो स्वार्थीपणान बरोवंक आमी आमकां सारकें दिसता तेंच करतात। जेजूच्या उतराचेर बोवाळ दवरून आमचें जिवीत जिवोवया। मोगाळ बापा, पोवीस नाना वरवीं आमकां पोवीस सोबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव। ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 360 आनी 5वो उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पोवीत सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दितांव। बागिवो जुआ बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायतांव। तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय। ताणें दाखयल्ले बावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमची पावलां चलून व्हर। आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारान जियोंक कुटुंबांत समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमची पावलां उजवाडाय। आमच्या घराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी। खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय ओदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कोर। भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवे ओदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसां फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय। हें उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो सांगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोनीन आनी देखीन आमकां फावो कर। हें आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं। आमेन। आयज आमी मागतांव रोजलीन आनी विन्सेंट मेंडोन्सा तांचे पासत तांच्या कुटुंबाची देवाचो आशिर्वाद। आनी कितें भाशेन जेन्ना आयज आमी पळयतांव जेजू आपल्या शिस्तांक दिश्टी पडटा आनी आदीं जें कितें ताच्या जिवितांत घडलोलें ते जेजू तांचे दोळे आमकां दवरता। जेजू जावन आसा तांचे बरोबर आसलो आनी सदांच आसतलो हें सद तांचे दोळे आमकां दवरता। तर आमच्या जिवितांत जिवन जेजू आमकां खुणांनी आमचो बाबार जिवो करता। हीच आमकां सगळ्यांक देणे हे विसांत मागूया। वो करून आमच्या बाबाक विन्सेंटाक आनी रोजिलांक जेजूची कृपा मागूया। आमी मागता क्रिस्त आमचे सुम्या भुरवी सुरबेसभूर तुमचे सभे आसूं। सुप्रदा देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं।